काणयेचें नांव आया. काणी बरयणार कॅथरीन रोड्रिगस काटपाडी. सादर करता सुझी डिसोजा, बेळवाई. माय म्हयन्याचे अक्रेचे दीस. भुंयक उजो पेटिल्ल्या परी दाव येतेली. दनपरा बरार घरांत एक सेर तांदूळ आशिल्लो, भायर येवंक तयार नासलो. भूंय तशें तण करपोवन भुंयक एर आयिल्ली. कांय थोडी उदकाची शेळ आसच्या जाग्यार पाचवें तण किर्लाल्लें पळोवन भुकेल्लीं गोरवां एकामेकाक स्पर्ध्या पडोवन धांवन येवन खातालीं. मनशाच्या कुडींतली सकत देंवच्या घामान उणी जाताना तो विशवाक आशेतालो आनी सुटकेची वाट सोदतलो. भोंवतणी मनशाची झळक ना, पूण त्या घरच्या धांपुल्ल्या गेटी भायर आसच्या आंब्या रुखाक कोण एक जिवी उस्वास घेवंक कश्टाताली. ती कोणाची गी वाट रखतेली. तिची भोगणां मुखल्या भविश्या प्रास फाटल्या गडिता फाटल्यान धांवतना चानयेन कांतयल्लो एक पिको आंबो येवन तिच्या माथ्यार पडटाना एक दुखीचें रुदन भायर पडलें. पूण आंब्याक पळयतना तिची मेल्ली भूक जिवी जाली. आंब्यान भुकेक थांबयतना तिचे थंय कतकतून आशिल्लीं भोगणां कोबारोसो कायलीन कतकतच्या परी कतकतली. लगभग 60 वर्सां आदीं पांय वाट, चड म्हळ्यार बैला गाडी येवचो हो गांव. दोरो आनी पगर नासतना खंयच्यानी कोणेय येवन वचूंक अवकाश आसलो. पांय वाटेन वेताना त्या कोलवाच्या बिडारांत धाकटुल्या भुरग्यांचें रडणें केदाळारी आयकतालें. गाना गांवचो म्हातारो कांपेरो ताळो. आंगणांत उडकाना घालचीं भुरगीं, तांकां आंग बरो पापोना वा पोट बरो कोकोना, देखून गांवच्या भुरग्यां परी दिसतली. पोटाची भूक थांबोवंक कश्ट तरी भुरग्यांचें देणें ना करची भास कळीत नासली मनशां जाल्ल्यान एक मेट करतना आनी एक दिमकरे वेतेलें, तिसरें पोट करतना चवथें केदाळा पोटांतलें भायर येवचें म्हूण राखतेलें. दुलशीन लोरसाब आनी दिवीन बायेच्या कुटुंबांत जल्मून 8 वर्सां बाळपण कितें, भुरगेंपण कसलें, संवसार कितें म्हूण कळच्या आदींच ताच्या फाटल्या 6 भयण्यांक आनी एक भावाक मालगणे भयण आवय, चड कित्याक आवयक वैजीण जालें. दुलशीनाचो संवसार कितें म्हणलें तेंच नेना, कितें करीजे कशें चलाजे कळीत ना. ताचे भोवारी काळोख वा काळी मोडां रेवडोन आसतना दुलशीनाच्या जिवनांत पयलो संतोस, ताच्या पयल्या कुमगाराचो दीस उदेलो. दुबळी आसली तरी दुलशीनाची गत सुन्या पास्ट. त्या दिसा लुजाबायेच्या उदार मनान तिच्या बंबयच्या दुवेन दिल्लें आंगलें दुलशीनाच्या पयल्या कुमगाराचें नवें आंगलें जालें. दुलशीनाक हें रश्माचें न्हेसन. 40 भुरग्यां मदें दुलशीन लिपलें तरी ताची आंजाळ सोबाय दोळ्यांनी दिसतेली. मीस समतस विगारांनी भुरग्यांक ल्हानसो कापी फळार आसा केल्लो. 2 आंबाडे, 2 केळीं, 1 लाडू आनी इल्लीशी सज्जिगे, ग्लास भर परंबळची उनून कॉफी. कॉफयेचो असलो परंबळ दुलशीनाच्या नाकाक आयिल्लोच ना. ताचे दोळे मुकली प्लेट आनी लोट्याक देखतले. कोणें कितें सांगलें तें आयकूंक ना. केदळा खावंक सांगतात म्हूण राखतलें. सगळ्यांनी खावंक सुरू करतना दुलशीनान पयलो लाडू काडून तोंडा लागीं व्हरतना ताचे फाटलें बयन आलीस आंबाडे दोळे करून ताका गिळच्या परी पळयतना लाडू फाटीं दवरलो. कॉफी काडून ल्हान ल्हान गोट करून मिठयो मारून पियेतना ताका येदोळ भोगूंक ना तितली खुशी जाली. वेगीं वेगीं पियेल्यार वेगीं मुगदात म्हणून सवकास निमाणो तेंबो पर्यंत पियेतना अय्यो मुगदली गी अशें भोगलें. आज ताचे लागीं धाकट्या भावाच्या पाळयेचो एक कुडको आसलो. तातूंत ताणें दिल्लें कान बांदलें. रित्या पांयांनी घरची वाट धरतना 3 वर्सांचे बयन ताच्या आंडयेर चडटना दुलशीन भाव आयिल्ल्या चिव्या परी दलतेलें. आडिल्लें आवयन वांटे करतना तोंडाळी आलीस माय बायक दिनाका. ताणें एक गोबळो कापी एकल्यानच गोठल्या. आमकां पळोवन पळोवन कशें एडोवन पियेल्लें जाणाय, देखून ताका वांटो ना. ताका उलटे उलयताली कोणी नातली. ताणें सांगिल्लें जायना जाल्यार घर सगळें मोडटलें, देखून तें त्या घरचो तुंडुराय. बिरमोत दुलशीनान आपणा दिल्लें इगर्जेतावन घरा पर्यंत हाडचें मात्रक, पूण खावंक आदी करनातलो. एर खाताना तोंडान लाळ गळ्ळी, पूण जाय म्हणलो शब्द विसरून गेल्लें. बाळपण ताचें. आंगलें दिल्ली लुईजामी दुसऱ्या दीस लोटसाबाचे घरचे मेट सोडली. ती बसतना दिवीनबाई चावडेर बसली. कितें लुजाबाई, 8 म्हयन्यांत येवच्या वोतां परी दुबळ्या बिडाराक आयली? कांय जब्बर आसलें गी? गरज आसली तर हांवच एकटी आसली. तुवें आंगलें दिल्ल्यान दुलशीनाचो कुमगार जालो. देव बरें करूं. हो किनसो व्हड उपकार तुमी मौन केल्यार तुमचे कश्ट थोडे आळू करया म्हूण चिंतून आयली. दिवीनबाय भियेली. कितें सांग? पळय, म्हजी धूव एस्तेर गांवांक आयिल्ली. फाटीं वेताना तुजे धुवेक आपोवन व्हरूंक चिंता. ताच्या बोंगल्याच्या कुशीच्या बोंगल्याच्या पारसी कुटुंबाक एक आया जाय खंय. दुलशीनाची चालाकी पळोवन ताणें प्रस्ताप केलो. कितें म्हणटाय तूं? दुलशीना धाडचें गे? तें ना जाल्यार हांवें कशें आसचें? दिविना आनी पुणी आंडयेर एक, मांडयेर एक, पोटान आनी एक पुरो. 8 जालीं. घोव आनी बायल त्या भुरग्यांची चिंता पळया. थोडें अक्कल काम करूं दी. लुईजाबायचो व्हड शर्मांव जालो. लोरसाबाकी हें बरें दिसलें. देखून दुलशीनान गांवांक पाट घालून बंबय सर्गाते वशेन पूड केलो. आशिल्ल्या 2 पिंजल्ल्या आंगल्याकी दिवीनबायन शिंवोन घाली. पोरणें पुडवें कातरून एक पोतें शिंवलें. दुलशीनाक काळजांत धडधडे सुरू जाले. इगर्ज, कुमेर, तोट, चड म्हळ्यार गांवची ब्रेस्ताराची सांत. काजारा सोबानाक ल्हान प्रायर पोटभर जेवता मेळटा म्हणून वेतेलें. तरी बूद येताना भिकाऱ्या परी लेखच्या मदें वेच्याकी गोरसो नीस पेज पियोवन घराच रावतेलें. आतां धाकटुल्या व्हळातावन विस्तार दर्याक पडलें. येदोळ दोन पटी बस्सार बसुल्लें दुळशीन आज बापूय लुजामी आनी तिचे दुवे एस्तेरा सांगाता बस्सार बसून येताना ताका कुशीची सीट मेळिल्ली. बस धांवतना फाटीं फाटीं धांवच्या रूख झाडांक बांदपाक आनी मनशांक विस्मितायेन पळयतालें. ताच्या धाकटुल्या नेणट्या मोतीर भिरांतेची सावळी पडिल्ली. उद्यावरची न्हंय येतस बस आलतोडी रावलें. पलतडी वचूंक काळवार आशा सागोंडार चडटना ताचे पांय कांपतना बापायचो हात धरलो. पलतडी पावता पर्यंत धांपुल्ले दोळे उक्ते करूंक नात. परत बस मलपे बंदरार पांडयेर तें आनी एस्तर मात्र सोडली. दर्या वेळेच्या लारांचे उसांबाळेक भियेल्लें दुळशीन कवळून गेलें. स्टिमरार चडटना दर्यो शांत आसलो. वेळेचे गडबड गूंड उदकान नातली. जरी तरी तीच आवाजता मोदें आसली तर सवाल उठलें. आतां ताका आपूण दर्या मोदें पयन करता म्हणलें कळोवंकच ना. एस्तेर बंबयचें वर्णन करतना ताकाच पळोवंक पडलें. आरी आरींनी आसचो लोक पळोवन दुळशीनान विचारलें, आज हांगासर सांत गी? एस्तेर कुत्तूकर आसलें. हूं, हांगा 7 दीस सांतच. पळय ती फारसी तरी बरी मनशां. आयतार दनपारां रजा. हांव येवन तुका आपोवन व्हरतां. मिसाक वचून भायर भोंवून येवया. भास कळना म्हूण भियेनाका. आत भाशेन सांगतात, सवकास शीक, आमी तुका हिंदी शिकयता. एस्तेराच्या धैर्यान दुळशीन नव्या दिशेन चलोवंक लागलें. पयले कश्ट जाले, पूण मनशां बरीं जाल्ल्यान ताणें सुदारसून व्हेलें. दुळशीन नव्या जिविताक वंदवलें. वर्सां कशीं धांवलीं कळीत ना. दुळशीन आतां तरणाटें. ताचे फाटली भयण 18 वर्सां जाताना आपणें पळयल्ल्या चल्या लागीं घरच्या विरोधपणा मदें काजार जालें. उपरांतलीं बरें शिकप आपणोवन कामाक लागून तांकां जाय जाल्ल्या न्हवऱ्यांक सोदून फुडार बांदतना दुळशीनाची कोणाकी पर्वा ना, पूण ताचो दुडू मात्र जाय. निमाण्या भयणीच्या काजारापणी वसाजें म्हूण 30 वर्सां उपरांत गांवांक येताना वेताना आपतो घेतिल्लें पयन बस्सार एका दिसान संपलें. दुळशीन आज कुडीन पुलिल्लें. कोणीय ताका 38 वर्सां जालीं म्हूण म्हणचे नात. ताच्या पुला सारक्या नडत्यांत आजून ताचें निस्कळपण दिसतलें. म्हालगडें तें, पूण कोणाकी ताचें बरेंपण पडोवन वचूंक ना. आपलोच स्वार्थ पळयल्ली भयणी तांच्याच संवसारांत व्यस्त आसली. जोडिल्लें गांवांक धाडल्यार दुळशीनाच्या आंगार भांगरा नग सोबतले. भयणीच्या पोटांत उजो पडिल्लो. काजारा दीस एक एका भयणींनी एक एक नग घालूंक विचारतना दुळशीनान सतान दिलें. उपरांत फाटीं मेळ्ळेच नात. मॅडमेच्या 75 वर्सांच्या संभ्रमाक तिणें एक पोवळ्या सर ताच्या गळ्यान घालून दुळशीन हो तुवें केदींच कोणाकी दिवंक नजो म्हूण भास घेतिल्ली. पूण आलिसान घेतिल्लो तो फाटीं विचारतना तूं दुसरो कर, तूं आनीक सोबीत आसाय, बंबय तुका कोणीय कर दितलो. मातलाबी उतरां मारतना दुळशीन चुप्प जालें. वयल्यान आवयची मध्यस्तिकी. तुजेंच भयण न्ही गी, ताणें घाल्यार ताका सोब, तुका कोण आमेसवंक आसा? पयल्या पटी दुळशीनाच्या तकलेर गोडगोडो मारलो. अणभोग जालो. उलोवन फायदो ना. भाऊ आनीकी शिकता. 2 वर्सां कुमोक कर म्हणटाना बापायन ताका तेंको दिलो. आशेन 30 वर्सां उपरांत गांवांक आयिल्लें तें आतां ताच्याच घरांत परकी जालें. कोणेय तूं कितें करताय म्हूण विचारूंक ना. तें तांच्या वांट्याक मोरसो रूख. ताचीं पावलां परत बंबय वेताना आडिल्लें सर आणे आनी ताणें म्हणून गिदा परी पापसून काडिल्लें. आज परत पाटी वेताना 2 जोडी पोरणी मुस्तेकी आशिल्लें. ल्हानशें एक बॅग घेवन सरलें. असो जिनस पळोवन धनया गेल्यांक दुखलें. रितो गळो, रिते हात आनी कान. घडिल्ल्या संगतीचो विवार दिताना दुलसीन त्या घरचें आया न्हय त्या घरचो सांदो जाल्लें. धनयांक मोगाचें तुळशी जाल्लें. भुरग्यांक दीदी, तांच्या भुरग्यांक दादी. ताका एक बरें भविश्य दिवचें म्हणून धनी मस्त पेसाडलो. ताका जायतें दिवन उत्तेजन दिल्यार तुळशीन अचल रावलें आनी ओंकार उरलें. कुटुंबां पोस करचो आंडो जालें. पाव शिकाप संपयताना आवय बापूय अंतरलीं. पूण दुलशीन गांवांक वचूंक ना. धनी मेलो. ताचे पूत कुटुंबाचे येजमान जाले. धनीन मांद्रेक शेंवटाली. दुलसिनान तिची मोगान साकरी केली. 4 वर्सां उपरांत ती मरताना दुलसीन अनाथ जाल्ल्या परी रडलें. पूण पुतांनी बापायक मरताना दिल्ले भाशे प्रमाणे ताका मोगान सांबाळ्ळें. दादी तुळसी दिदीक आतां कितेंगी गांवांक वेची जब्बर आशा उठली. 70 वर्सांचें दुलशीन गांवांक वेता म्हणटाना ना खुशयेन किंच्या दिसा पाटी येजे म्हूण भोगता तोळ आमकां तिलशी, आमी तुका पाटी हाडटा म्हूण त्या बंगल्याची मेटान देंवतना भुरगीं ताका आरवंदन रडलेलीं. घरची दिशा बदलल्ली. आतां रोणीची बायल जेन्नी घरची येजमान. तुळसिनान बरो मुदगो हाडला म्हूण कळोन सैलापाचो स्वागत मेळ्ळो. दीस वेताना तांचो मोग गोड जालो. बाये घर पोरणें जालां. तुका बंबय व्हड बंगल्यांत आशिल्ल्याक हांगासर जायत्यो सवलत्यो दिवंक जायनात. तुवें ऊं म्हळ्यार मुकलें मॅक काडटा. भावान खालतेपणान सांगतना भाव बरो म्हूण भोगलें. देखून बंगलो उबो जालो. पागर सोडलो. घर बांदतना बाये हें तुजें मास्टर रूम. तूं आमकां व्हडील न्हय. तुका कशें जाय तशें बांदय म्हणून बारीस चालाक्यान ताणें हाडिल्लें सर लुटलें. भावाक संपूर्ण पातयेल्ली दुलशीन बाय मांकोड जाली. घरांत अकल जाल्ल्या दुसऱ्या दिसा ती वचून आपणेंच आसा केल्ल्या रुमाच्या कटल्यार बसल्या तितलेंच. 5 वर्सांचो रोणीचो पूत बोबाटलो, मम्मा ती ओल्ड वुमेन आमच्या कटल्यार बसल्या. दोगांय पेटिल्लो उजो पालोवंक येवच्या परी धांवून आयलीं. शी, कात्याची प्राय जाल्या. कोणें खंय बसजे म्हणलें. कॉमन सेन्स ना गी. पळय रोनी, पयलें ह्या म्हातारेक तिचो जागो दाखय आनी बेडशीट लॉन्ड्रेक दी. बायलेचो गुलाम भयणीचो त्याग विसरला. ह्या भयणी वरवीं आपलें कुटाम उंचायेक पावलां म्हणलें हो विसरला. तुका कित्याक समजना? खंय जाय थंय सरकल्ल्या पाडये पोरी रिगताय. मॅनर्स ना गे. दुलसीनबाय उडोवन पडली. ह्याच मनशांनी साकर उलोवन वर्सा भितर घर उबें केल्लें. तिच्या तोंडांत तावन उतरां सुटलीं नात. ल्हान तावन फाटीं जाप दिल्लो जीव न्हय तो. मुकल्या कोडक्यांत तिचें बॅग दवरतना ती रडली. निमाणे दीस तरी समाधानेन कुटुंबा सांगाता खर्च जाय म्हणलें तिचें सोपान पासळ्ळें. परत तेंच कोडकें तिका स्वागत करतना ती रडली. सारकें जेवण ना, कोणी उलयनात. हप्तो सोंपलो, म्हयनो जाताना कठीण तापान पडटना भावान तिचें बॅग आनी तिका गेटी भायर लोटलें. तिका आतां मुंबयच्या धनयाचो उगडास आयलो. कश्टांनी वचून फोन करून चिन्नू बाबा म्हाका फाटीं आपोवन व्हरताय गी. तिच्या ताळ्यांत ती कश्टाक सांपडल्या म्हणलें कळोवन दीदी भियेनाका हांव येता म्हणली जाप. गेटी भायर दुलसीनबाय राखता आपल्या चिन्नू बाबाक. भितर पेस्त जाताना गेटीर कुटुंबा खातीर साक्रिफीस केल्लो जीव रडटलो. आंब्याची पार उडयतना ल्हान आसतना उलो करून पारी फाटल्यान धांव सुंबे म्हणलो उगडास येताना आपुणी चिवोवन उडयल्ली पार जाली गी, कोणाकी नाका जाली गी म्हूण रडोवन थंयच न्हिदली. केदाळा जाग जाली ती नेना. रात सोंपोवन दीस उदेलो म्हूण कळटाना ती चिन्नू बाबाक राखून रावली. कार मुखार रावलें. कश्टांनी उबी जाली. चिन्नू बाबाक तिची वळख कळ्ळी ना. आतां भाशेन तिणें लागीं आपयतना तिचो जिनोस पळोवन तो तटाक जालो. दीदी तिका आरयता. दोळ्यांतलीं दुकां चिवळून गेल्ल्या पोळ्यांनी देंवतात. चिन्नू बाबा कांय तरी खावंक आसा गी, म्हाका भूक लागता. ड्रायव्हराक आपोवन कारार अशें खाण पिवान हाडून तिका दिताना जेन्नी आनी रोनी गेटी सरशीन येतात. ओ तुमीच गे महान मनशां, इंग्लिशान उलोवंक सुरू करता. ही तुमकां कितें जाय जे? तें आया. जेन्नी सांगतना चिन्नू बाबा रागान बोबाडटा. शी तुमच्या जल्माक, भयणीक आया म्हणूंक कशें पुटवालें? आया ती आयाच. अनपड मनीस. कितें म्हळें? अनपड. ही डिग्री आपणायल्ली एक शिकपी स्त्री. कितें म्हळें? आया. चिन्नू बाबा हांव तुमची आयाच. ना ना, तूं आमची आई, दीदी, दादी. आमच्या घरचो उजवाड तूं. ह्या कासापी मनशां खातीर तुज्या जिणेची बाली भेटयली गी तुवें. दीदी तुज्या घरचें दार तुका उक्तें आसा. चलया आमी. तिका उखलून फाटल्या सिटीर बसोवन तिका आपल्या वेंगेन बसोवन आपोवन व्हरतना ही अनुपकारी गेटी मुखार मिठा कांबे जाल्लीं.